Of 25,000 square meters in the survey number 40/1 at a village Chimbel, Tiswadi for the general administration for Prashasan Stambh at from IT department. Then transfer of land of 6,250 square meter under same survey 40/1 in village Panchayat Chimbel to the tourism department for the tourism amenities. गोंयांची आयज पर्यंतची 15 फ्लोराची ही जी बिल्डींग आसा ती प्रशासन स्तंभा बद्दल आमी आयकलाच आसतले. सगळ्यान पयलीं आमकां कळ्ळें की जो प्रशासन स्तंभ आसा तो पाट्यार जंय सेंट्रल लायब्ररी तशेंच आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट आसा तेज्या सायडीक जंय म्युझियम आशिल्लें थंयसर हो प्रशासन स्तंभ येता. मागीर खंय तरी मदींच अशें आयकूंक आयलें की NBCC जेन्ना हे प्रोजेक्ट्स करता कितलेचशे गोंयान तेन्ना जो प्रशासन स्तंभ आसा तो NBCC बांदतले आनी तो पर्वरे खंय तरी जातलो. कोणाकूच आयडिया नाशिल्ली की तो पर्वरे खंय येतलो. पूण काल जेन्ना कॅबिनेट जाली तेन्ना कॅबिनेट डिसिजन अशें जालें की चिंबला गांवान जो सर्वे नंबर 40/1 आसा जंय आमी सद्या उबे आसा हांगासर फाटल्यान जो प्रशासन स्तंभ आसा तो जातलो. हो जो जागो आसा चिंबला गांवचो 40/1 तो IT डिपार्टमेंटा कडेन आशिल्लो आनी तांचे कडल्यान तो GAD डिपार्टमेंटा कडेन ट्रान्सफर जाला. जो 25,000 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा तो GAD डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केला हांगासर प्रशासन स्तंभ बांदपाक. तसोच 6,250 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा तो टुरिजम डिपार्टमेंटाक वतलो. हांगासर टुरिजम रिलेटेड कितें जर एम्युनिटीज आसा जाल्यार त्यो हांगासर बांदपा खातीर तो जागो तांचे कडेन वतलो. फायनली अशें क्लियर जाता की जो प्रशासन स्तंभ आसा तो हांगासर चिंबला जंय पयलीं IT park येता म्हणून आशिल्लें त्या जाग्यार तो येता.